हॅलो, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. कशी असतात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतील, एकदम मस्त मजा आहे तशी. आणि आम्ही बी बरी असतात एकदम मस्त अशी. तर आज मंगळवार आणि सकाळची नी आता 11 सुमार झाल्या. माझ्या तोंड आणि भायलं वेदर जर पाहिलं नी जाल्यार अशेंच दिसता की आतांच सकाळ झाल्या अशी. काल असलो पावस पडला, दसऱ्याचो पावस जो म्हणटा पळय ना तस तो पावस काल पडला. भरपूर पावस पडलो काल. कालचो जर व्हिडिओ तुम्ही पळयला असतलो न्ही जाल्यार तुमकां खबर आसतलें काल आमी देवळान गेली कितलो वेळ. वरभर उरली न्ही रे, न्ही रे, एक वर सुमार उरली न्ही पळय. आमी काल गेल्ली देवळान जाल्यार म्हटल्यार काल हें न्ही, काल न्ही, ह्या दिसा नवरात्र चालू आसा न्ही. सो खंय तरी देवळांत वचूच नाशिल्ली, चल या म्हणून गेल्ली काल. वता आसतना बी बरो आशिल्लो क्लायमेट, वेदर जो आसा तो. मागीर जेन्ना सेकेंड देवळांत गेली पळय थंय असलो काळो कसलो वारो, वादळ मारून पावस येयलो. तिसऱ्या देवळा कडेन आमी देवळांत भायरच एक वरभर उरली न्ही रे, वरभर गाडयांत बसून रावली आमी. एक्च्युली देवळांत वचपाक मेळटालें ना अशें ना, पण देवळांत त्या न्ही गरबा. सो त्या गरबा लागून गर्दी, लोकसांग गर्दी. लोक पयली भायर बी उबे रावून पळयता एक्च्युली, बट कितें पावस पडटा आनी भायर कशें रावतले, सो ताका लागून गर्दी. आनी आमी बीन मागीर अशें हें केलें की असो गाडयानूच बसून रावया अशें म्हणून. आनी काल मागीर वचून आयली देवळान बीन, बट थंय जो गरबा जाता पळय तो शूट करून तुमकां दाखयतले म्हण आशिल्लें, बट पॉसिबल जालें ना, लायट नाशिल्ली. आनी तेणी गरबा जो आसा पळय तो स्टार्ट बी करूं नाशिल्लो, लोक आशिल्लो भरपूर बसलेलो. आनी काल खंयच्या दिसा पावस, ज्या दिसा व्हायट डे आशिल्लो त्याच दिसा पावस पडप नाका. आनी काल आमी राती दांडिया गेल्लीं. हांव न्ही ह्या दिसा दांडिया वतालें, ड्रेसीस घालून वतालें. लास्ट इयर बीन णवूय दीस ड्रेस घालून गेल्लें, मागीर कुर्ता बीन तशें. साडी केन्नाच नेसनाशिल्लें. आनी काल हेणें म्हाका जबरदस्ती ड्रेस घातलेलो काडून साडी न्हेसपाक लायल्या. आनी ती साडयेची असली वाट लागल्या, हांसनाका न्ही, असली वाट लागल्या साडी. आनी काल जी साडी न्हेसली पळय न्हू ती म्हाजी नवी साडी, चवथीक घेतलेली ती साडी. देवळां वतना न्हेसलें आनी मागीर हांव क्रीम कलरची साडी न्हेसतलें म्हण आशिल्लें. पावसा लागून मागीर आनी ती काडूना. आनी लोक काल थंय दांडिया व्हायट कलर बी साडी न्हेसून येयल्ले. तुमकां सांगता इतले लोकांले साडयो आनी आनी हाती घेवपा सारक्यो ना, इतले बुरशे जाल्या जेणे कोणी साडी न्हेसले. सगळ्यांनी हांव व्हायटच अशें म्हणून सगळे साडयो लोकांले व्हायट साडयो पळोवन इतल्यो मनाक हें जावपा लागले. सारके बरे बरे कपडे घालून येता न्ही लोक. आनी बट लोकांनी उमेद कसली न्ही, लोक स्टील नाचता दांडिया. आनी पांयां कडेन सगळे चिपचिप जाल्ले, चिपचिप म्हळ्यार पावस पडलो न्ही, रेंव आशिल्ली, बट स्टील ते बाबडे जे कमिटी मेंबर्स आसा पळय न्हू ते कितें करताले आपल्या भशेन. मागीर माती हाडून मारता, रेंव हाडून मारता, खंय कितें करता, मागीर उदक वाट करता. आनी आयजूय बी सेम आसतलें, कित्याक की आयज भायर वत ना, पावस पडना सुद्दां न्ही जाल्यार तें हें सुकचें ना न्ही, रेंव न्ही ती. आयज बी चिपचिपत आसतलें. आयज आनी हांव साडी कशेंच न्हेसपना. कालची साडी राती हाडून धुली कितलो टायम लागून, आतां परत धुली, स्टील आजून हें जावना. ती ड्राय क्लिनिंगाक दिवन हें करून काडपाक जाय. सगळे बेजार साडी लागून चड टेंशन म्हाका. खंय आनी घेवन दितलो तो म्हाका आतां आनी एक दोन तीन साडयो, एक साडी बी डॅड जाली जाल्यार. बट आयज बी वतली आमी रे. आयज कसलो रेड कलर म्हाजे कडेन ना, ब्लॅक व्हायट घाल म्हणल्यार आयज घालतो, णवय दीस व्हायट घाल म्हणल्यार बी घालतो. ऑप्शन्स भरपूर आहा तितू बी तेजे कडेन. सो पळोवया आयज कशें कितें येता तें. आयज एक्च्युली म्हागेलो साडयेचो प्लॅन आशिल्लो, रेड कलर साडयेचो. बट असोच जर वेदर आसलो, भायर वत बी पडूना जावं, पावस पडलो न्ही जाल्यार हांव ना, साडी कशेंच न्हेसपना, ड्रेस घालूं वतलें. आनी आय एम आफ्टर खरें रेड कलरांतलें. सो आनी पळोवया कशें कितें येता तें. तर न्ही आतां सकाळची जाल्या 11 सुमार, आनी आजून रांदू बिनू कांय ना. म्हाज्या तोंडाक पळयल्यार तुमकां अशें दिसता आसतलें हांव आतांच उठलो म्हणून, बट ना, आतां उठूं ना, सकाळीं उठलेलें. उठून सगळीं घरांतलीं कामां बीन केलीं आनी तेच्या भायर सगळें जें कितें रुटीन आसता तें सगळें करून न्हावन धुवन देवाचें पुजा बिजा सगळीं जालीं. आतां फक्त रांदपाचें उरलां. बट न्ही थंडी जालेल्या भशेन जालां, आनी तोंड बी सुजलां, दोळे बी सुजलेल्या भशेन जालां, आवाज बीन हें जाता, ताळो दुखता. म्हणल्यार कितें जालें, एक्च्युली खावप पिवप कांय चेंज जालें ना, बट ह्या दिसा डेली वता न्ही, रातचे 12 बी येता घरा कडेन. सो धो भरपूर पडटा तो लायटीचेर कळना, बट आनी दांडिया खेळटा आनी घामान बिमान तो कळना तितलो, पूण तकली असली जड जाता जाणा.
सकाळ फुडें उठपाक जायना दोन दो भरपूर पडटा धुकें सो ताका लागून मातशी थंडी बी सावरल्या भशेन जाल्या आनीक हें जाता तोंड बी सुटलें अशें आनी अशें दिसता हांव आतांच उठलां न्हिदून अशें म्हणून सो चलात तर आतां रांदपाचें काम आसा तें करून घेता आयज रेसिपी बी कांय ना तुमच्या वांगडा शेअर करपाची आयज मंगळ न्ही नुस्त्याचें हुमण करतलें नुस्तें बी कितें फ्राय करतलें आनी कांय ना आनी भाजी बी पोवया हेणें खाली जाल्यार नाल्यार केल्ली काल चिटकी मिटकेची भाजी केल्ली आसा थोडीशी तशी तीच गरम करतलें म्हाकाच ती हो खावचो ना सो तें सगळें काम करून घेता आनी मेळटा तुमकां मागीर थोड्या वेळान मागीर म्हणटा थोड्या वेळान मेळटा सो हांव बसलां हांगासर बाय बाय काय बाय बाय सो सांजचो टायम जालो आनी हो वचपाक भायर सरलो आयज रेड डे आयज घातलो तेणें येल्लो रेड नाही आहे नी तू घालपा नाका रेड सो वता आता अपने काम के लिए आनी भायर न्ही सकाळच्यान दमटी आशिल्ली आनी मदींच न्ही हें जालें वत येयल्लें सामकें उदोळच्यान कडक वत आशिल्लें आतां परत दमटी अशी जाल्या आनी हो गडगड मारपाक लागलो सामको आतां रेनकोट आसा मरे आं सोका चल बेगीन यो आं पावसा लागून काल बीन सांजचो मागीर इवनींग पावस पडलेलो न्ही ताका लागून म्हणटा एका बेगीन यो म्हणून बेश्टो मागीर पावस पावस पडटा तो पडटा वारो बिरो मारता काल आनी कसलो वारो गडगड जगल्यो बीन मा म्हणटा दसऱ्या कडलो पावस खंय दसऱ्या पावस पडटाच न्ही तो दसरो आनी एक दोन तीन दिसांनी बेगीन यो आं पळोवया आयज बी पावस पडटा काय कितें जाता म्हणून दांडियाची सगळी वाट लायता मागीर मुडाची सगळो मुडूच वयता दांडियाचो आनी हें पळय आयला हें सो सकाळी गेल्लो आमच्या हांगासर जी शॉपां आसा पळय त्या शॉपार हेका बॉक्स सोदपा आतां तेची डिलिवरी आसतली न्ही म्हणून सद्याक एक टी शर्ट घालून दिल्लें ताका तें थंय बसता म्हणून बट बॉक्स मेळूना आतां पावसाक मातशी बॉक्सां बी मेळपाक मुश्कील न्ही ती रोखडीच मोव पडटा सो आतां वता थंयच्यान पळयता म्हणून गेला काणकोण मेळटा आतां काणकोण म्हणल्यार माजाळी बी थंय मेळटा जाल्यार पळयता म्हणलां सो हेगेची हेजी ती तयारी करपाक जाय नाजाल्यार हे कपडे बिपडे हांगा सुको घालतात तेजे करता ते सारकें वाट लायतली आनीक पळोवया पावस येता काय कितें करता तो मातशें अशें उजवाडसो जाला मातशें अशें उजवाडसो दिसता मदीं सामकी दमटी जाता मदीं मातसो उजवाड असो दिसता पूण गडगड मारपाक स्टार्ट जाला म्हणल्यार पावस पडटलो इतलें शुअर आयज बी दांडिया गेली दिसता आमचे सो पळोवया कशें जाता तें होप दांडिया खेळपाक मेळ्ळा पुरो सो चलात तर या भितर अरे अरे ओले कितें आं कितें गो आपल्या गश्टी म्हणटा ते अशें करून फक्त तकले पांय लाय म्हणटा बरें दिसता ताका तकले पांय लायल्या मस्त ते मस्त पावस पावस म्हणटा ते आसा पावस बी पडपाक लागलो आनी पावस पडच्या पयलींच गडगड जगलो स्टार्ट जाला लायट नाशिल्ली जस्ट आमकां लायट बी येयली आनी पावस जो आसा पळय तो स्टार्ट बी जालो सो पावस पडटा हेचें दुख्ख दिसना दांडिया रातचें वचपाक मेळना हेजें चड दुख दिसता सो हो गेल्लो न्ही हेका वाटेर बी लागता काय जाण कोण पावस हांवें बी कॉल करूं ना पावलो काय म्हणून आनी पावस फायनली येयलो लायट नाशिल्ली आमकां जस्ट लायट येयल्या भितर बी पळयात कितलो काळोख जाला तो सामको सगळो काळोख काळोख जाला तर भायर म्हळ्यार अशें पळयलें न्ही जाल्यार खूब लेट जालो असो दिसता बट टायम जो आसा पळय तो अजून व्हडलो कांय जालो ना पांच सुद्दां जावना दिसता पांच मिनटां आसा पांचाक पावसाक लागून काळोख जाला आतां एक पांच स सात म्हणल्यार पडल्यार पुरो मागीर गेल्यार जाता एटलिस्ट चिपचिप चिपचिप दांडिया तरी खेळपाक मेळटा न्ही मागीर आनी खंय कोण
वर्सांक हे 9 दीस आसता जे आमकां दांडिया खेळपाक मेळटा तेय बी अशें करून गेले जाल्यार मागीर पयले स्टार्टींग 2 दीस म्हणटकच आमकां वचपाक मेळनाशिल्ले आनी आतां 3 दीस जाले आमी वता रोकडोच दसरो येतलो दांडिया सोंपतली मागीर कोण विचारता दांडिया कोण विचारप बी ह्या तर लायट नाशिल्लें आतांच येयल्या थोडीशी च्या इल्ली करता आनी पिता सो आयज खूब दिसांनी अशें जालें की च्या जाय आशिल्ली अशें दिसपाक लागलें मे बी भायर पावसाचो हें जाला आसतलो वातावरण ताका लागून आसत बट च्या इल्ली करपाचें अशें दिसता सो पावस बी पडपाक लागला निमीत बी मेळ्ळें म्हाका च्या करपाक सो पयलीं मी कॉल करता हेका हो पावलो का पळयता वाटेर पावस बी लागलो काय एक्चुली रेनकोट बी घेवन गेला बट स्टील एक कॉल करून पळयता आनीक च्या इल्ली करून पिता च्या पिवपाचें मन येयलां पावस बी स्टार्ट जालो न्हू आनी एक वॅलीड रिजन अशें मेळ्ळें पावस पडटा च्या दिसूया अशें म्हणून सो पयलीं हेका कॉल करूं पळयता खंय पावलो तो मागीर व्हिडियो जो आसा पळय तो कंटिन्यू करून दिता एक्चुली न्ही हांव च्या करपाक म्हण आयल्लें भितर बट मागीर न्ही ॲप्पल आनी डेट्स घालून मिल्कशेक जो आसा पळय तो केला म्हाका आवडटा ॲप्पल आनीक तितून डेट्स घालून जो मिल्कशेक करता पळय तो 8 मिनटान लायट पेटोवन घेवया सो किचनाची लायट बंद करता मच्छर खूब येता लायट पेटयले की सो म्हाका न्ही हो असो डेट्स घालून जो मिल्कशेक करता पळय तो खूब आवडटा ॲप्पलाचो आसूं किंवां बनाना चिकू कितें चलता फ्रुट्स जे आसा ते बट तितून न्ही अशें करून हें घालपाक जाय डेट्स घालपाक जाय हें म्हाका आवडटा अशें करून सो तेंच घालून न्ही हांवें आतां हो मिल्कशेक केला आनी हांव हें सगळें करून घेता हेका फोन केलो आनी हें सगळें करून घेतालां म्हळ्यार टायम जालो लायट बीन आशिल्ली तितू भितर 10 मिनटां लायटीचो वेट केलो आनी इतलें सगळें करता म्हटल्यार पावस असो पळय तो गेलो एक वाटेन बरें बी दिसलें पावस गेलो तो सो दांडियाक मातशें बऱ्याक पडटलें न्ही म्हणून बट मातशें थोडो टायम एक आशिल्लो किंवां हांवें जर मातशें बेगीन केल्लें न्ही जाल्यार बरें पावसाक भायर बसून म्हळ्यार बरें एन्जॉय करपाक मेळटालें आनी म्हाका आवडटा पावसाक न्ही च्या आनी तशें गरम कितें खावचे परस म्हाका थंड खावपाक खूब आवडटा लोकांक न्ही अशें आसता थोडे लोकांक न्ही अशें आसता की पावस पडलो की ना गरम गरम च्या सामोसा भजी गरमा गरम अशें जलेबीज तसलें खावपाक आवडटा म्हाका ना म्हाका पावस पडलो की ना बरें लिंबू सोडा अशें कितें मिल्कशेक जावं आयस्क्रीम आयस्क्रीम म्हाजी सामकी फेवरेट जेन्ना भरपूर पावस पडटा पळय न्हू तेन्ना हांव मनीसच मातशें विचित्र वेगळे जगा वेगळे म्हणटा त्या वेगळे हो बीन कितें करता पावस पडलो की ना बरी च्या कर गो इल्लीशी अशें म्हणटा म्हाका अशें दिसता पावस पडलें बरी आयस्क्रीम खावपाची थंड थंड अशें म्हागेले हे आवडच वेगळी तशी सो ताका लागून हो मिल्कशेक केल्लो आतां बट पावस तर गेलो म्हळ्यार बारीक पडटा जालो गेलोच म्हणपाक शकता आमी सो आसूं एक वाटेन बरें बी जालें दांडिया खातीर तर चलात तर हांव वता भितर आनी मिल्कशेक जो आसा पळय आतां केला म्हणटकीर तसोच काय सोडपाक शकना ना मातसो एन्जॉय करून घेता बसता सुसेगात मोबायल घेवन आनी मेळटा तुमकां मागीर हो येतगीर मेळटा आतां डायरेक्ट आतां न्ही मोदिना हो येतगीर व्हिडियो जो आसा पळय न्हू तो कंटिन्यू करता अशें म्हटलेलें बट हो आयलो बीन उदोळ आतां न्ही उदोळ 9:15 जाली आतां तर तूं कितलें आयल्लो रे 7:00 सुमार आयल्लो हो तेज्या नंतर मागीर येवन हो बसलो बी मातसो आनीक मागीर हें जेवणाची तयारी केली पावसाक लागून पावस पडटालो आनी हो जेन्ना आयलो पळय न्हू तेन्ना पावस जो आसा पळय तो पडत आशिल्लो बारीक बारीक म्हळ्यार कसो जातालो ना पावस मोठो पडटालो बारीक जातालो मातसो परत थांबतालो परत मोठो येतालो परत बारीक जातालो परत मोठो जातालो असो करून पावस जो आसा पळय न्हू तो कंटिन्यू असो पडत आशिल्लो सो ताका लागून म्हटलें जेवण जें आसा पळय न्हू तें पयलीं अशें रांदून घेवया अशें म्हणून मागीर एकदां लायट बीट गेली न्हू मागीर बेजार येता मागीर चार्जींग बल्ब आसा ताका कांय प्रोब्लम ना बट कितें तें सगळ्याक भायल्यो रस्त्याक लायट ना भायर खंय लोकांगेर बी लायटी पेटना आनी आमी जर लायटी बी किचनाक बी पेटयले न्हू ती किमसां भरपूर येता आतां कितें आसा सिटीन बी कोण रावता पळय तांकां अशें व्हडलो कांय तसो किमसाचो बिमसाचो इतलो प्रोब्लम जायनासतलो आमकां हांगा शेत बी लागीं आसा न्हू ताका लागून किमसाचो आनी भरपूर प्रोब्लम जाता मोठी किमसां बारीक किमसां सगळीं येता मागीर मातशी लायट पेटयतकीर जेन्ना अशें करून भायर लायट वता तेन्ना सो ताका लागून हांव कितें करता लायट आसतनाच रांदून घेता आनी कितें आतां गरम बी जाल्यार प्रोब्लम जायना फॅन आसता न्ही सो ताका लागून
सो ते सगळे करून घेतले. आम्ही जेवली बीन या दिसा आता दांडी आणि त्याका लागून आमचे जेवप बी जे आसा पण ते बेगीन जाता. बेगीन जेवता आम्ही पावणे णव म्हटल्यार बीन आणि णव सवाय णव म्हटल्यार हांव सगळें म्हाजे किचनाचे काम जे आसा पळय न्हू तो क्लोज करून येता. आणि आता हांगासर आयन मारपाचे चालू आसा. हांवें आयन करून दिल्लें, म्हाका हांगा सारकें लागुना खंय तुगेलें आयन केलां तें. आणि आपूण परत हें करता, आयन करता. म्हाजे बी कपडे हांवें आयन केलं. आयज हांव हो ड्रेस घालतलें. तो तुमी पळयला हो फर्स्ट टायम हांवें वास्को सप्तकाक गेल्ले पळय तेन्ना घातलेलो. तो आतां हांवें आयन करून दवरला, आतां घालता, रेडी बी जाता आनी दाखयता तुमकां मागीर परत ड्रेस. त्या दिसाय बी पीक काडून आनी आयज बी काडपाना खबर आसा कित्याक की ऑलरेडी 9:20 जाली. हांव हांगासर व्हिडियो शूट करत आसा आनी म्हाका रेडी जावपाक जाय. आतां सवाय णवाक वचपाचो प्लॅन आशिल्लो आमचो, बट पळोवया बेगी बेगीन भायर सरतले म्हणून. सो आतां हेज्या रोखडेच जातले, हांव म्हाजे बेगी बेगीन भायर सरता आनी मेळटा तुमकां. आनी आयज बीन थोडोसो क्लिप्स आसा पण दांड्याचो तो शूट करून दाखयता. आमी दोगांयनी दांड्या खेळपाक वता आनी मागीर कोण मेळना न्ही रे व्हिडियो शूट करपाक. खूब जाण आसता बट मोबायल कोणाच्या हाती दिवपाक बीन अशें हें जाता, बरें दिसना लोकांक कामां लावपाक बी. आनी मोबायल दिलो सुद्दां न्ही जाल्यार लोकांक कसो उबो धरपाचो, मोबायल सवय न्ही, लोक उबो धरता मागीर म्हाका जाय आडवो न्ही, सो तो बी प्रॉब्लम जाता मागीर. सो आयज पळोवया, ट्राय करतले कोणाच्या कडेन तरी अशें दिवन मातसो तरी क्लिप काडपाक लावपाचो. सो चलात रेडी जाता आनी मेळटा तुमकां. रेडी जाली फायनली, हांव पॅक म्हाजो ड्रेस. ड्रेस म्हणल्यार येदो व्हडलो लेहंगा टायप कुर्ता हो म्हाजो. आनी हांव रेडी जालें उदक दांडिया आनी हांव येता.